आज तशेंच करतात थोडे सरकारी अधिकारी तशेंच करतात न्ही गे हां तुका गव्हर्मेंटाचे इतले काणकोण दिता म्हणटात आनी म्हाका ताचे इतले पर्सेंट तुवें दिजे म्हणटात आनी हांगासर 4 लाख मेळ्ळे जाल्यार तातूंत 4 लाखांत 1 लाख तांकां वांटून येता आनी कितले मेळटात हांगासर हां 3 लाख मात्र आनी काम कितलें केलां तुवें 4 लाखाचें 1 लाख तुका रीण कोणें भितर गेले ताणें भितर गेले पळया हां हायवेचें काम करतले इंजिनियर म्हणटा तशेंच जाता आमकांय तशेंच जाला कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटात आमकां 100% पास जाता तातूंत आमकां मेळचे कितले 60% मात्र 40% येणे तेन्ना येता आनी आमचें काम करूंक आमकां साध्य जायना पेंडींग उरता काम आनी काम केल्लें बरें करूंक जायना आमी 60%च्या पयशांचें मात्र काम करी जाय पळया असल्यांक स्नानीक जो म्हणटा तुमकां कितलें थारायलां तितलें मात्र करा म्हजे उद्देशी सर्वेस्परान संतोषपुरी जायचे जाल्यार कितें करी जाय हेचे सुवातेंत तेगा जाणांनी येवन म्हळें आमी कितें करी जाय आमी कितें करी जाय पयल्यान पयलें थंयसर थोडे आयले थोडे लोकांचो जमो आयलो आनी म्हणालो आमी कितें करी जाय जुवांव लागीं जुवांव कोण जाणा तुमी पोर सांगलें आमी तुमकां न्ही गे वय गे जुवांव कोण जाणा जुवांव विशांत तुमकां पोर हांवें सांगलां तो एक महान मनीस आमचो मल्ल्या पैकी ताचे प्रासवर तो दुसरो ना सुमेनस म्हणलें तें आनी हाचे लागीं येवन विचारतात लोक विचारता आमी कितें करी जाय सर्वेस्पराक संतोश बरीत करी जे जाल्यार आमी कितें करी जाय आनी हांगासर जुवांव म्हणटा तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातलेल्याक 1 दिव कळ्ळें गे म्हळ्यार आशिल्ल्यांतले नातलेल्या लागीं वांटून काण घेया कोणाक जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलोय तशेंच करूं नातलेल्याक वांटून दिवं जेजून हें शिकयलें न्ही गे जेजून शिकयलें वय गे न्ही जें कितें तुमी म्हज्या भावा भयणी 1 कप शेळें उदक दितात ताचो प्रतिफळ तुमकां सुखसो ना पळया निमाण्या जडतेच्या दिसा त्या ओपार सांगून जेजू कितें म्हणटा हां त्या जडतेच्या दिसा तो राय येतलो आनी तुजी जडती करतलो आनी तुमच्या मदें 2 वांटे करतलो उजव्याक आसल्या म्हणटलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद पडल्ल्यान वय गे आशिर्वाद पडल्ल्यान कित्याक हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें बळ्या हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका पांगरण दिलें हांव ताणेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हजी भेट केली हांव पिडेस्त आसलो तुमी म्हजी सेवा केली पळया भोव अपुर्बाचें लिसांव जेजू आमकां हांगासर दिता कित्याक तुजे लागीं आसलें तें नातिल्ल्यांतय वांटून घे देखून माथेवाच्या वांजेलांत दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजू म्हणटा जर तर तुजो एकलो दोगलो इसारतो जाल्यार शेर्ट इसारतो जाल्यार तुजो दोगलोय खांडी 1 मैल तुज्या सांगाता सोलोंक एकलो आपयता जाल्यार 2 मैलां चल पाटी करनाका पुंक्याक मेळ्ळां पुंक्याक दी म्हणल्यार एक संदेश जेजू आपल्या सुवातेन दिता आसतना तसो संदेश आज ताचे पयलेंच जुवांव लोकांक सांगता तुमी एकामेकांतय वांटून जिये जाय वांटून आसल्ल्यांनी नातल्ल्यांतय वांटून जिये जाय देखून तुका पोट भरून खावंक आसा जाल्यार तुवें कितें करी जाय नातिल्ल्यांक इल्लें दी जाय कोरोनाच्या टायमार म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो न्ही कोरोनाच्या टायमार कोरोनाच्या वेळार थंयसर घरांनी कांय नातिल्लें अंगडी दुकानां पुरा बंद आसल्यो हे संदर्भार जायत्या जाणांनी आसल्ल्यांनी नातिल्ल्या लागीं वांटून घेतला न्ही हां तांदूळ जावंक पुरो पियाव जावंक पुरो रांदोळी जावंक पुरो नाल्ल जावंक पुरो मिरसांग जावंक पुरो आनी कितें दाळ जावंक पुरो जायत्या जाणांनी इगर्जे लागीं हाडून दिल्लें आनी ते वांटे करन सगळ्यांनी वांटलां कितलें बरेंपण पळया म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो हें खंय जावन आयलें असलें उदार म्हण जायते जाण आसात आपलो जल्मदीस आचरण करतात आनी म्हणटात फादर हांव केक कातरना घरा कांय करना म्हजे लेकार एक जेवण दिया शुक्राराचे लोक जेवून दीत पळया
काही थोडे वचून हांव व्हडलें गड्डाड्यान म्हजो संभ्रम चलयना काही म्हणी आश्रमांत वचून तांच्या संगाता वचून बसून आनी केक कातरून हो संभ्रम चलयता पळया हे खंय जावन आयलें बरें मन जेजू म्हणटा तुजे लागीं आसा तें नातलेल्यांक दी नातलेल्यांक दी आसलेल्यांक दी नाका नातलेल्यांक दी आनी तुका देव बरो न्हू तुज्या मापान दितलो तूं तुज्या फंक्शनाक आपयतना कोण तुका पाटी आपोवन जेवण वाडटा तांकां आपय नाका कोणाक पळय पाटी आपोवन जेवण वाडूंक साथ दिना तांकां आपया न्ही गे थोडे फावटी अशें आसता न्ही गे आमी एकल्याक आपयवन जेवण केलें जाल्यार तोय रिणकार जाता देखून तो एक दीस आमगेरे म्हणटा न्ही गे वय गे न्ही हां तातूंत तें गिव एंड टेक हांवें दिलें तुवें दिलें हांवें दिलें तुवें दिलें देखून हातूंत कांय वर्तें ना देखून कांय वर्तें जायचें जाल्यार तुवें कोणाक आपय जाय ताका तुज्या घरा आपोवन वाडूंक थांक ना तसल्यांक आपोवन वाड तो उडास दवरतलो तुज्या पासून मागतलो आनी तुका आशिर्वादां लाभतलीं असलें जिवीत जिवंक आज स्नानीक जुवांव हांगासर लोकांक आपोवणी दिता दुसऱ्यान थंयसर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो थोडे सुंकागार आयले सुंकागार सूंक वसूल करतले टॅक्स वसूल करतले आयले जेजू लागीं जुवांव लागीं आयले स्नान घेवंक आयले पुरा स्नान घेवंक येताले स्नान घेवंक येता आसतना म्हणटाले आमी कितें करी जाय न्ही गे थोडे फावटी आमी विचारता न्ही गे भलायकी जोडची जाल्यार कितें करी जाय न्ही गे बरें मार्क्स काडचे जाल्यार कितें करी जाय न्ही गे बरें सिंग करचें जाल्यार कितें करी जाय बरें वाजयचें जाल्यार कितें करी जाय विचारता गी ना आमी विचारता कितें करी जाय आनी आमकां माहीत मेळटा आनी माहीत मेळ्ळ्या वेळार आमी तरबेती जाता देखून हांगासरी तशेंच स्नान घेवंक येवच्या लोकांनी जुजवांक लागीं विचारचें आसा आमी कितें करी जाय म्हूण म्हणटाय लोकांक ताणें म्हळें तुमी आसले एकामेका तें वांटून काण घेया सुंकागारांक ताणें म्हळें तुमकां कितें थारायलां कितें तुमकां निश्चित केल्ले प्रास चडीत तुमी वसूल करिनाकात तुमकां निश्चित केल्ले पास चडीत तुमी वसूल करूंक नजो एका घराचें टॅक्स 100 रुपया आसा जाल्यार 100 रुपया काणे 200 रुपया काण घेनाका कळ्ळें की तुका कितें निश्चित केलां तितलेंच तुमी करा चडतीक तुमी घेवंक वचनाकात बरें न्ही हांगासर जेजू म्हणटा हांगा जुवांव म्हणटा हेरांचे चडतीक वसूल करनाकात अनितीन जियेनाकात अन्यायान जियेनाकात नितीन जिया सुंक वसूल करनाका म्हणना तो सुंक वसूल करनाका म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तुजें काम तें तुका थारयलां कामाक आनी तुका कामाक थारयलां आनी इतलें तुवें खाण घेवचें म्हणा वय गे न्ही थोडे फावटी ते थोडे पयले पोस्टमॅन आसताले घरांनी येवन कितें करताले मनी ऑर्डर हाडटाले गव्हर्मेंटाचे मेळटाले 200 रुपया 400 रुपया मलगड्यांक न्ही गे ते घरा येवन दिनातले थंय आपयताले तांकां पेंटेन खंय म्हणी पदवारगी आंगडी बगलारगी आपयताले न्ही गे आपोवन थंय दिताले घरा हाडून दिल्यार पुरो 400 रुपया दिचे न्ही थंय हाडून दिल्यार ते तळकाले तांकां एक 90चे पयशे दिचे हाडले नातल्या दिवंकूच दिनातले आमी गेल्यार दिवंकूच दिनातले बाबा आपय रे म्हणटा जोर करताले ते येवन गेल्या उपरांत तांकां दोगी वचून पोस्टमॅनांनी वचून दोगी वचून 99 घालून येताले तांकां लाभ पळय तशें करूंक नजो तांकां कितें 400 रुपया दिवंक आसात ते दिवंकूच आसात तुवें तांचेर जी वसूल करूंक नजो आज तशेंच करतात थोडे सरकारी अधिकारी तशेंच करतात न्ही गे तुका गव्हर्मेंटाचे इतले काणगोन दिता म्हणटात आनी म्हाका ताचे इतले % तुवें दिचे म्हणटात आनी हांगासर 4 लाख मेळ्ळे जाल्यार तातूंत 4 लाखांत 1 लाख तांकां वांटून येता आनी कितले मेळटात हांगासर 3 लाख मात्र आनी काम कितलें केलां तुवें 4 लाखाचें 1 लाख तुका रीण कोणें भितर गेले ताणें भितर गेले पळया हायवेचें काम करतले इंजिनियर म्हणटा तशेंच जाता आमकांय तशेंच जालां कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटात आमकां 100% पास जाता तातूंत आमकां मेळचें कितले 60% मात्र 40% येणे तेन्ना वता आनी आमचें काम करूंक आमकां साध्य जायना पेंडींग उरता काम आनी काम केल्लें बरें करूंक जायना आमी 60%च्या पयशांचें मात्र काम करी जाय पळया असल्यांक स्नानीक जो म्हणटा तुमकां कितलें थारायलां तितलें मात्र करा चडते वसूल करनाकात तुमी अपराधी जातल्यात सगळींच्या राजार ही कशें ना वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीन दुसरें हांगासर थोडे शिपाई येतात
शिपाई स्नान घेवंक येतात आनी म्हणटात आनी आमी कितें करी जाय म्हूण म्हणटाय, आमी शिपाई सैनीक आमी कितें करी जाय म्हणटाय तूं. देखून हांगा स्नानीक जो कडक म्हणटा, कोणी मनशाक जुलम करिनाकात, कोणी मनशाक अपराधी म्हणून ठरयनाकात, कोणाचेर फट फिर्याद मांडिनाकात. तुमकां दिसपट्टी कितली पोड मेळटा तितली घेवन दोशी जाया, दोशी जाया. कोणी एकलो हांव तुका लॉस दिता, ताणें कांय सूख करूं ना, ताका भितर घाल, सामा मार म्हणून ताचेर जे पयशे काडून तुवें भितर घाल, अमायकाक शिक्षा दिवंक नजो. ह्या शिपायांनी कितें केलें? शिपायांनी कितें केलें? ह्या शिपायांनी स्थानीक जोवन सांगलेलें, शिपायांनी कितें केलें? एक निरपराधी मनशाक अपराधी केलो गी ना, जेजूक अपराधी केलो गी ना, जेजूक तांणी मारलें गी ना, जेजूक तांणी कुरसायलें गी ना. पळया, एक अपराधी मनशाक, एक निरपराधी मनशाक अपराधी केलो, निरपराधी मनशाक अपराधी केलो, निरपराधी मनशाचेर जुलूम चलयलें, निरपराधी मनशाक जिवेशी मारलें, तांणी लॉस घेतलें लोकां तावन. लॉन्स म्हणजे मगाच्या भाव भयणीनो, आज अशेंच घडटा आमच्या समाजांत. दुड्डीत दावा दोड्डप्पा म्हणटात न्ही पळय. हां, पयशे असले कितेंय करी येत. कितले जाणां जशे मार तुका 2-3 दीस भितर बसयतात, मागीर जुलूम, मागीर तुका भायर हाडयतात आनी तुका जामीन दितात न्ही गे. पयशे आसात. तुवें पयशे आसून कुणी गेल्यार पयशे मुखार तुजे कांय अपराध नात. पळया, हांगासर स्नानीक जोवंक कितें म्हणटा, तुमकां दिसपट्टी कितली पोड मेळटा ती घेवन दोशी जाया. आज संवसारांत पयशे खातीर हेरांक अपराधी करचें आसा, हेरांक जुलूम करचें आसा, हेरांक थंयसर हेरांचेर फट फिर्याद मांडून ताका भितर घालचें आसात. आज जैलान कितलेशे जण निरपराधी अपराधी जावन आसात, तांणी कांय सूख करूं ना, पूण व्हड दुडवादीक मनशाच्या हाताखाल अडचण हे मनीस भितर पडल्यात. आनी कोण पळय निजायके अपराधी आसात ते कोण खंय आसात? ते भायर आसात, उक्त्यान उलयतात, तांकां कोणूच आपडूंक वचना, आपडूंक वचना. आज आमचे व्हडले व्हडले राजकारणी आसात, व्हडले मनीस आसात, कितलेशे अपराधांचे ते आसात, पूण कोणाक म्हणी बंद करतात ना. पूण एक ल्हानशी एक चोरी केल्लो जावं पुरो, ल्हानशी एक कांय एक सूख केल्लो जावं पुरो, कितलेशे जण जैलांत कुसतात, सोडवून एक आशेवन आसात न्ही गे. हां, जैलाची भेटकन तांचे लागीं उलयल्यार कळटा. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या संवसार असल्या संवसाराक जुवांव स्नानीक जुवांव आमकां कितें करून उलो दिता. कोणीय मनशाक जुलूम करिनाकात, कोणाचेर फट फिर्याद मांडिनाकात. तुमकां कितली दिसपट्टी पोड मेळटा ती घेवन दोशी जाया. चडीत आशे नाका, दोशी जाया तुमी. पळय म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी मिसाक आयल्या, देवाची उतर आयकल्या, आनी आमी एक सवाल विचारूंक जाय. अद्वेंत काळाचो 3रो आयतार आमी समर्पिलो, संपतलो 3रो काळ मुक्तिलो. आमी कितें करूंक जाय? कितें करूंक जाय? आयच्या दिसा सोम्याच्या जल्माच्या परबेक हांव तयार करता आसतना हांवें कितें करूंक जाय? वॉट शूड आय डू? वॉट शूड आय डू? कितें करूंक जाय? गर्दनाचो गोटो करूंक जाय? हां, क्रिसमस नेकेत्र उमकळोंक जाय? बरे बरे लाडू निवऱ्यो आनी घालें कुक्किसां आनी गुडयो किडयो करून खावंक जाय, हेरांक दिवंक जाय? कितें करूंक जाय? हांवें सवाल विचारूंक जाय म्हाकाच. तुवें गर्दनाचो गोटो करयेत, करनासतना रावयेत. तुवें स्टारां उमकळ्यासतना रावयेत. तुवें कुसवार करयेत, करनासतना रावयेत. तातूंत जेजू विचारना. पूण तुवें कितें करूंक जाय? आयच्या सुवार्थेंत स्नानीक जुवांव मुखांतर जेजू सांगता, पळया, पोटाक नातलेल्यांक पोटाक दिवचे प्रयत्न कर, पांगरण नातलेल्यांक पांगरूंक दिवचे प्रयत्न कर. पळया, घर नातलेल्यांक घर दिवचे प्रयत्न कर, बिडार नातलेल्यांक बिडार दिवचे प्रयत्न कर, वखदाक दुडून नातलेल्या मनशांक वखद करच्याक कुमक करचे प्रयत्न कर. फटकिरो फिर्याद, फटकिरो अपराध मांडी नाकात, जुलूम चलय नाकात, तुमकां निश्चित केल्ले प्रासड उसूल करी नाकात. हें तुमी करूंक जाय.
हे केल्ल्यांत सोम्याक तुमी स्वागत करूं शकतल्यात, सोम्याचे मिसांव परगट करूं शकतल्यात, सोमी कोण म्हणून संवसाराक तुमी दाखोवन दिवंक शकतल्यात आनी ह्या मुखांतर सर्गेच्या राजांत देवाक संतोष जातलो. म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो देवाक संतोष जातलो. असलें जिवीत जिवंक आज सोमी आमकां आपोवणें दिता. म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो देखून क्रिसमसा दिसा आमी गीत गायता ल्हाना बाबा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू मोजो बाळमोरयेसो रडच्या बाळशाच्या रुदानान तो मेळ्ळो. मागीर मुखेल्ल्या भावंडाच्या घरांत काळजान तो मेळ्ळो. निराधार आसलेल्या मनशांच्या घरांत तो मेळ्ळो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हो जेजू देखून जेजूक सोदून गर्दनाच्या गोट्यांत वचोचें म्हणना. जेजूक सोदून हेणे तेणें नेकेत्रांनी वचोचें म्हणना. जेजू आमचे मोरें आसा. कश्टातल्या रडतल्या बाळसाच्या रुदानान तो आसा. कश्टातल्या मनशाच्या जिवितांत तो आसा. पिडेस्त वळवळ आसलेल्या त्या मनशाच्या दुखीन तो आसा म्हणलें आमी विसरूंक नजो. आनी हें आमी करता जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें नतलांचें फेस्त तें सार्थक जाता. असलें फेस्त आमी संभ्रमोंक देवाच्या आपोवण्याकाल सहज जाल्लें जिवेत जें कितें आयचे दिसा स्नानीक जो आमकां करूंक सांगता तसलें करूंक आनी आमच्या आपोवण्याक सारें जाल्लें जिवीत जिवंक आनी ह्या मुखांतर सर्गीच्या राजा संतोश हाडूंक जायसची कृपे तेणी ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर आमकां फावो जावं दी मागया. आमेन.